भूमुगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 6 तारीख. संध्याकाळचो 17वो हप्तो, दीस सोमार. आज आमी सांत जोकीम आनी अन्ना भाग्यवंत ओंकार मोरयेची बापोय आनी आवय, तशेंच जेजूची आब आनी व्हडली माय हांचें स्मरण करता. हे स्मरणेक लागती वाचपां आसात, पूण ती वाची नासतना दिसाची वाचपां आमी वाचता. तांतल्यान तातूंत आयचें पयलें वाचो. आमी फाटल्या दिसांनी पयल्या वाचपांत निर्गमन ग्रंथाचेर नियाळ करते आसा. तोच नियाळ आमी मुखारून व्हरता. परच्या सोनवारा तुमकां उडास आसतलें. आमी निर्गमन ग्रंथांतल्या 20 आनी 4 अध्यायाचेर नियाळ केल्लो. कितें पळयलें आमी तें? देवान इस्रायल परजे मदें आनी आपणा मदें सोल्लो तीर करचें घडीत मोइजे त्या सोल्ल्याची नियमां वाचून सांगता, आनी उपरांत लोक म्हणटा आमी तें पाळटा म्हूण. आनी तेन्ना मोइजे बली भेटयता आनी ताचें रगत लोकाचेर आनी थंयसर बांदलेल्या आल्तारीचेर शिमटायता. आनी ह्या मुखांत्र तांचे मदें जाल्ल्या सोल्ल्याक मोर पडटा, सील पडटा. ताचे उपरांत सुमार 7 अध्याय आमच्या मिसांत वाचपां नात त्यो, पूण बायबलांत आसात. तुमी त्यो वाचचेत बायबलांत. प्रत्येक जावन पवित्र स्थान आनी देव स्तुते विशीं नियम, म्हणजे तांणी देवाळ कशें बांदचें, तांची आराधनाची रीत कशी आसची म्हूण सकट थंयसर विवरून सांगलां. तें तुमी वाचचें. आतां आयचें वाचप आसचें 30 आनी 2 अध्यायांतलें 32nd चॅप्टर, वळी 15 तावन 20 आनी 4, आनी उपरांत 30 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. आतां हें वाचप वाचच्या पयलें एक वळ वाचपा भायली हांव वाचतां. ती जावन आसा चॅप्टर 31 वर्स 18, 30 आनी 1 अध्यायाची 11ची वळ. सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर मोइजे कडेन उलोवन जातच ताणें सोल्ल्याच्यो फळयो ताका दिल्यो, देवाच्याच बोटान बरयल्ल्यो फातराच्यो फळयो त्यो. तर आतां हें वाचप वाचतना मोइजे खंय आसा? सिनाय पर्वतार आसा. थंय देवा कडेन उलोवन आसा आनी देवान ताका आपणाच्याच बोटान बरयल्ल्यो फळयो दिल्यात. हांव आतां आयचें वाचप वाचतां. मोइजे आपल्या हातांनी सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो घेवन दोंगरा वयलो सकला देंवलो. फळयांच्या दोनूय कुशींनी मुखल्यान आनी फाटल्यान बरोवन घाल्लें. ह्यो फळयो जावन आसल्यो देवाचेंच काम, आनी तें बरोवप जावन आसलें देवाचेंच बरोवप. फळयांचेर कांतयल्लें तें. समजलें? आतां ती दोंगर देंवून सकयल येते आसात. जोशवान लोकाची बोबाट आयकली आनी ताणें म्हळें, शिबिरांत झुजाचो आवाज आयकता. जोशवाक कितेंगी आवाज आयकलो सकयल सिनाय पर्वताच्या मुळान. ताणें चिंतलें,
हो मोयजे तांचो मुखेली नातिल्ल्या वेळार कोणेंकी वैरीनी येवन आक्रमण केला. झूज चलते आसा. हो झुजाचो आवाज पण. तेन्ना मोयजे म्हणालो, मोयजेक दुसरोच आवाज ऐकलो. कोलो आवाज तो म्हणालो, जैताचे बोबाटेचो आवाज नाही तो. जैत मेळटाना कितें करता आमी किंक्रेटो मारता, आमी शिलोन्यो मारता, आमी बोब मारता. पूण मोयजे म्हणालो, हो तो सोलो आवाज नाही. सोलवोनेच्या रुदानाचो आवाजय नाही. आमी सोलवलो जाल्यार कितें करता, तितली बोब आसा जाल्यार अयो देवा म्हूण आमी बोब मारता. ताका तो म्हणालो, हे सोलवोनेच्या रुदानाचो आवाजय नाही, तर कसलो आवाज? मोयजे म्हणालो, हांव आयकतां तो आवाज गायनाचो. तर ताका आयकल्लो दुसरोचो आवाज, डॅन्साचो, म्युझिकाचो, लाऊड स्पीकराचो. पळया, ताणें आवाज आयकल्लो आवाज सतगी फटगी म्हूण पळोवया. मोयजे शिबिरा लागीं पावत आसतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नाच पळयलो. शिबिर लागीं पावतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नाच पळयलो. तो रागान पेटलो. ताणें आपल्या हातांतल्यो फळयो धरणीर मारल्यो आनी त्यो पर्वताच्या मुळांत फोडल्यो. ताणें लोकान केल्लें वासरू उज्यांत लासलें. ताचो बारीक पिठो केलो आनी तो पिठो उदकांत शिंपटायलो. ताणें तें उदक इस्रायेलींतांक पिवंक लायलें. तुमकां आतां कळ्ळें तें वासरूं खंयचें म्हूण. ताचे उपरांत मुखार आसा तें कितें, कित्याक केल्लें, कोणें केल्लें, कशें केल्लें म्हूण. पूण हांगासर ह्या वळीचेर आमी इल्लो नियाळ करया. मोयजेन कितें केलें? तें वासरू उज्यांत लासलें, भांगाराचें तें. ताचो बारीक पिठो केलो आनी तो पिठो उदकांत शिंपटायलो आनी तें उदक ताणें इस्रायेलींतांक पिवंक दिलें. आतां तें भांगाराचें उदक पियेलें गी ना तें आमकां गरजेचें न्ही. पूण हांगासर एक विशेश लिसांव कितें गी म्हळ्यार मोयजेन तें भांगार संपूर्ण रितीन नाश केलें. हें भांगार खंयतावन तांकां मेळिल्लें? इजिप्तांतावन भायर येताना तांणी तें हाडिल्लें थंयच्या लोकांतावन आनी देवान तशें करूंक सोडिल्लें. आनी तें भांगार जें कितें तांचे लागीं आसलें आतां तांणी वासरूं केल्लें. आनी आतां मोयजे तें संपूर्ण रितीन नाश करचे मुखांत्र सांगता की जर तुमी देवाक अविधेय जावन चलतात जाल्यार तुमचें तें कितें आसा, जें कितें तुमी मोलादीक म्हूण लेखतात ताचें संपूर्ण नाश जातलें. पण आमी सरमून दवरता न्हय गी, कोलया रावन गिमान कोलया रावन त्या कोलयेचो संपूर्ण नाश करचो कसो? उजो लावन. आनी हांगा मोयजे त्या भांगाराच्या वासरूचो संपूर्ण नाश करता कशें? ते उज्यान घालून लासून ताचो पिठो करून उदकांत भरसून तांकां पिवंक दिवं. हाचे मुखांत्र आमकां देवाचें उतर जागयता की जर देवाक तूं अविधेय जावन चलताय, तुज्या जिवितांत जें कितें तूं मोलादीक म्हूण लेखताय ताचोय नाश जातलो. दुसऱ्यान हें भांगार ताणें संपूर्ण रितीन नाश केला आनी तांकां तें मेळना. कित्याक म्हळ्यार आनी मुखार तांणी तसली करणी करूंक नजो. आनी मुखार करी जाल्यार भांगार जायचें न्ही. आतां भांगार खंय आसा? आतां ना. तर आनी तांकां भांगार मेळना. तर
आनी मुखार तांकां मुर्ती पुजा करूंक जायना. भोवन आनी भयणीनो, आमचे थंय थोडे फावटी अस्कतकाय आसता, अवगुण आसता, पाट सवयो आसतात, पातकां आसतात. जर आमकां ताचे तावन संपूर्ण रितीन सुटका जायचे जाल्यार आमी ती संपूर्ण रितीन नाश करीचे. आतां आमचे कार्मेलीत याजक सोरो सोडोवचे एक शिबीर ह्या दिसांनी करते आसात. अल्कोहोलिक एनॉनिमस. पूण हे सोरो सोडीचे जाल्यार तो संपूर्ण रितीन सोडीचे. हांव पयलें 2 क्वार्टर पियेतालो, आतां 1 क्वार्टर पियेता म्हूण सांगल्यार जाता की. पयलीं 4 पेग पियेतालो, आतां हांव शिबिराक वचून आनी मुखार 1च पेग पियेता म्हळ्यार जाता की. 1 असले मागीर परतून 2 जाता, 2 असले मागीर परतून 3 जाता, मागीर उपरांत 4, 5, 6 जाता. जर तुका सोडूंक जाय, संपूर्ण रितीन तुवें सोडूंक जाय. तशेंच अवगुणी, फातकी, अस्कतकाई इल्लें सोडटा इल्लें धरता म्हळ्यार जायना. मुखार कितें जालें? मोइजेन आरोनाक म्हणें. कितें आरोनाक म्हणें? मोइजेन आरोनाच्या हातांत ही ताची पोरजां सोडून तो वयर सिनाई पर्वताक गेल्लो. त्या देखून ताणें सवाल केलें, हे देवोड फातक तुवें हे पोरजेचेर हाडूंक ताणी तुका कितें केलां? पळया, एक मुखेली कशें लोकांक ताच्या हाताखाल आसच्या लोकांक पातकाक ओडटा गे म्हूण. मोइजे म्हणटा, हे देवोड फातक करूंक तुवें हे पोरजेचेर हाडूंक ताणी तुका कितें केलां? उपरांत वांजेलान जेजू म्हणटा पळया, ह्या म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक फातकाक कारण जाता ताका दांत्या पातोर बांदून दर्यांत उडोवंक जाय. त्या देखून आमी दुसऱ्यांच्या पातकाक कारण जायनाये, दुसऱ्यांक पातकाक ओडनाये. आरोन आतां ताका सांगता कितें पुरा जालें म्हणून. आरोन सांगता, म्हजो धनी हे परी रागार जायना जावं. तो मोइजेक म्हणटा, सोम्या धनिया, तूं रागार जायनाका, हांव तुका सांगता कितें घडलें गे म्हूण. ही पोरजां कितले सोंपेपणी वायट करूंक पावता म्हूण तूं जाणाय. एका रितीन आरोनू आपणाचें पातक, आपणाची जबाबदारी ह्या लोकांचेरच थापता. कितें थापता तो? कितें म्हणटा? तो म्हणटा, तुका गोत्ता न्ही ही पोरजां कितल्या सुलाबायेन पातकाक वा पातक करता गे म्हूण. कितले सोंपेपणी वायट करूंक पावता म्हणून तूं जाणाय. ताणी म्हाका म्हळें, आमचे फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या त्या मोइजेक कितें जालां म्हूण आमी नेणाव. मोइजे वयर वचून 40 दीस जाल्यात. आनी हो लोक म्हणटा, मोइजे वचून इतले दीस जाले, येदोळ पाटी येवना, ताचो पत्तो ना, ताचो एड्रेस ना, आमकां ताका कितें जालां म्हूण कळीत ना. त्या देखून आमकां एक देव करून दी. आमचे मुखार एक देव जाय. हांवें तांकां म्हळें, आरोन म्हणटा, हांवें तांकां म्हळें, कोणा कडेन भांगर आसा? ताणी आपलें भांगर काडून म्हाका दिलें. हांवें तें उज्यान उडयलें आनी हें वासरूं भायर आयलें. कहली फोट मारली पळय आरोनान. आतां आरोन तांचो लिडर वय गी न्ही, वय. आतां ताणी येवन मोइजे कितें जालें आमकां गोत्तू ना, आमकां एक देव करून दी म्हूण सांगतना हाणें कितें करीत आसलें? एका नीज मुखेल्याचें लक्षण कितें? तांकां धैर्य दिवचें, तांकां मुखेलपण दिवचें, तांकां मार्गदर्शन दिवचें. तांणी सूख करूंक सुचन दिलें जाल्यार तशें न्हय म्हूण तांकां तिदवचें एका लिडराचें काम. पूण हो म्हणटा, कांय तांकां जाप दिनासतना हो स्ट्रेट अवे म्हणटा,
तुमचेकडे कितले भांगार आसा पळया. हे एका नीज लिडराचे लक्षण गी. आणि उपरांत तो कितें म्हणटा पळया, ह्या लोक कितल्या सुलभायेन फातक आदारता म्हण तुका कळीत आसा. आणि उपरांत तो कितें म्हणटा, हांवें हें उज्यांत उडयलें, तांणी म्हाका भांगार हाडून दिलें, हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हें वासरूं भायर आयलें. भायर येता गी. उज्यांत भांगार घाल्लेंस तुमी आतां तुमच्या गळ्यांत आसची चेन वा हातांत आसची मुदी आपशीत भायर आयली गी. ताका रूप दिवंक आसा, ताका तें पेटूंक आसा, वय की न्ही. तर आरोन ह्या सकड कामांत मेतेर जाला. पूण हांगासर तो म्हणटा, हांवें थंय उज्यांत तांणी हाडिल्लें भांगार उडयलें आनी वासरूं भायर आयलें. भाऊनो आनी भयणीनो, पळया कशें आपणाची जबाबदारी तो सुकोवन घेता. एवेन कितें म्हणलें, सोरपान म्हाका नाडलें आनी आदावन कितें म्हणलें, आळे त्या स्त्रियेन म्हाका दिलें. आमी तशेंच करता न्ही. जबाबदारी वळखून घेवच्या की जबाबदारेत हांव निसरूंक पळयता आनी ती हेरांचेर थापूंक प्रयत्न करता. आतां मुखार कितें जालें, आनी एक गजाल पळया मुखार भोवन आनी भयणीनो, मोयचे थंय वयर देवा लागीं संभाशण करते आसतना हांगासर आरोन कितें करते आसा, पळया दोन रितीचे चिंता, दोन रितीचे मुखेलपण, दोन रितीचे मनीस. दुसऱ्या दिसा मोयजेन म्हळें, तुमी एक व्हड पातक केलां, पूण हांव आतां सर्वेस्परा लागीं वेतां. तुमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक म्हज्यान साध्य जावंकी पुरो. पळया मोयजेची एक तिरसाण वा ताची एक सोंसणीकाय, पेशन्स पळया. दुसऱ्या दिसा तो म्हणालो, तुमी पातक केलां, व्हडलें पातक तें, पूण हांव वेतां, देवा लागीं वेतां आनी तुमच्या पातकांचें फारीकपण जोडूंक म्हज्यान साध्य जावंकी पुरो. देवाचेर ताका काकुळट आसा, देवाचेर ताका भरवोसो आसा, तो बक्षिता म्हणून त्या देखून म्हणटा हांव येतां, तुमचे खातीर मागतां. अशें मोयजे सर्वेस्परा लागीं पाटीं गेलो. ताणें म्हळें, हांव भोव कंतिश्ट जाला. हे पोरजेन आपणाक एक देव करून व्हड पातक केलां, पूण आतां तुजी खुशी वय जाल्यार तुज्यान तांचें हें पातक भोगसूंक जाता. नांतर तुवें बरयल्ल्या त्या पुस्तकांतलें म्हजें नांव पुसून काड. मोयजे म्हणटा, देवा म्हाका मस्तू खंत जाल्या आनी हे पोरजेन व्हड एक पातक केलां. तो आतां कुमसार जाता कोणा लागीं, देवा लागीं. पळया कुमसारांत पातकांची दूख बारीच गरजेची. हांवें केलां, हांवें सूख केल्या म्हूण वळखोवचें बारीच गरजेचें. तें नांतर बोक्साने मेळना. कुमसाराक गेलां, म्हजी पातकां सांगल्यांत म्हणून म्हज्या मोतीक एका रितीचें समाधान मेळत. पूण नीज दूख नासतना, वय हांवें करिनोच आसलें, केलां म्हणून दूख नासतना कुमसार जाल्या जाल्यार ताका अर्थ ना. पळय हांगाय मोयजे म्हणटा,
हांव भोव कंतिश्ट जाला, म्हाका सूख केल्या, हांवें सूख केल्या. ताणें सूख करूं ना जाल्यार लोकांक पासून तो विनंती करता, हांव मस्तू दुखता म्हाका, हांवें सूख केलें, अशें करिनूच आसलें म्हज्या लोकांनी. हे पोरजेन आपणाक एक देव करून वडेक पातक केला, तो ताचें पातक कितें म्हूण उसारणी सांगता. ह्या पोरजेन एक देव केला, हें म्हाका मस्तू दुखता. पूण तुज्यान तें बोगसूंक जाता, कित्याक तूं ठाकुरदार, तूं बोगसनाचो देव. पळय, केन्ना आमी आमची केल्ल्या पातकाक नीज जावन दूख पावता, आनी उपरांत कुमसारान ती उसारण सांगता, आनी तेन्ना त्या पातकाक संपूर्ण रितीन बोगसणें मेळटा. त्या देखून मोयजे म्हणटा, तुज्यान ती पातकां बोगसूंक जातात. नांतर तुवें बरयल्ल्या ह्या पुस्तकांतलें म्हजें नांव पुसून काड. खंयचें तें पुस्तक? खंय तावन देवान पुसून काडचें? उपरांत पळया, सर्वेस्परान मोयजेक जाप दिली, जाणी म्हजे विरोध पातक केलां, ताका म्हज्या पुस्तकांतली हांव पुसून काडटलो. तुका न्हय रे मोयजे, जे कोणें पातक केलां पळय, तांकां म्हज्या पुस्तकांतली हांव पुसून काडटलो. पूण आतां तूं वच, आनी हांवें तुका सांगलेले ते सुवातेक लोकांक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण म्हजे भेटेच्या दिसा तांच्या पातका पासत हांव तांकां शिक्षा लायतलो. भावन आनी भणीनो, खंयचो पुस्तक हो? पळया, जो हांव केल्लें उगडापण, बायबलाचो लास्ट बूक, थंयसर अध्याय 3 वळी 5, थंयसर अशें सांगलां, जैते वोंत जाल्ल्याक हे परी दोवी वस्त्रां नेसयतले, आनी ताचें नांव जियेतेल्यांचे पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. सार्दिसाच्या इगर्ज मातेक संदेश दिवन थंयसर अशें बरयलां. पातक रडून तुजें मन बदली, तूं जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एका सोरा बर येतलो. आनी उपरांत तो म्हणटा, धवे नेसल्ले म्हणजे प्रामाणीक जिणी जियेल्ले, भक्तीपणाचे शांतीपणाचे जिणी जियेल्ले, तांचे नांव जियेतेल्यांचे पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. तर मुगाळ भवन आनी भणीनो, हांवें करचें पातक ताचो परिणाम जावन म्हाका ह्या जिविताच्या पुस्तकाच्या पट्ट्यांतलें नांव भायर काडूंक कारण जाता. सिंपल उतरान सांगचें जाल्यार आमी आमकांच सर्गारतावन भायर घालता. जाय गे तशें? पातकाचो परिणाम तो देव म्हणालो, पळया, जाणी म्हजे विरोध पातक केला, ताका म्हज्या पुस्तकांतलें हांव पुसून काडटलो. पातकाचो परिणाम मुगाळ भवन आनी भणीनो, त्या देखून आमी वळखून घेवचें, त्या खातीर बोगसणें मागचें, त्या खातीर प्राचीत करचें बारीच गरजेचें. आतां इतलें सक्कड आमी समजल्ले उपरांत, आतांच्या उपरांत एक इंट्रस्टिंग गजाल आसा ती आयच्या वाचपान ना. ती कितें म्हणजे म्हळ्यार, मोयजे कितें करता गे म्हळ्यार, मोयजे म्हणटा, तो शिबिराच्या दारा कडेन उबो रावलो आनी म्हणालो, जो कोण सर्वेस्पराच्या पक्षेन आसा तो म्हजेशी येवं. लेवीचे सक्कड पूत सांगाता मेळोन ताचेशी आयले. जाकोबाचे 12 जण पूत न्ही गे, तातूंत लेवी एकलो. आतां मोयजे म्हणटा, जे कोण सर्वेस्पराच्या पक्षेन आसा तो म्हजेशी येवं. लेवीचे सक्कड पूत आयले, उरले येवनात. ताणें तांकां म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, तुमचे पैकी हर एकलो आपली तालवार घेवं
आणि शिबिराच्या एका दारातावन आणि एका दारापर्यंत मुखार पाटी वसून हरी एक आपल्या भावाक, हरी एक आपल्या इष्टाक, हरी एक आपल्या शेजाराक जीवशी मारो. लेवीच्या पुतांनी मैजीची आज्ञा पाळली आणि त्या दिसा सुमार 3000 लोकांचो संवार जालो. तेन्ना मैजीन म्हणे, आज सर्वेस्पराचे याजक जावंक तुमका दीक्षा मेळ्ळ्या. ताचो आशीर्वाद तुमका लाभचे खातीर तुमचे पैकी हर एकलो आपल्या पुता आणि आपल्या भावा विरोध रावलो. पळया कशें एक याजकी वर्ग थंयसर जल्माक आयलो म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. कित्याक ते देवाच्या पक्षेन रावले. हाच्या पयलीं देवान म्हणलें न्ही, हांव तुमकां एक याजकी वर्ग करतलो, पवित्र राष्ट्र करतलो. म्हणजे याजकी वर्ग म्हळ्यार कितें? देवाच्या पक्षेन रावचो. तें हाच्या वाचपान नातलें, पूण तें बायबलांतलें हांवें तुमकां इन्फॉर्मेशना खातीर तुमकां सांगलें. आतां ह्या इस्रायल परजेची सूख तरी कितें? सूख तरी कितें मोगाळ भोवन न्ही म्हणून पळय. तांणी म्हणलें आमकां एक देव जाय. तांणी कितें म्हणलें? आमचे फुडल्यान वचून आमकां एक देव करून दी. पळय तांणी आमकां एक वासरू करून दी, आमकां एक मुर्ती दी, आमकां एक तें दी हें दी म्हणून मागोवना. पूण तांणी म्हणलें कितें? आमचे फुडल्यान वचून आमकां एक देव करून दी. कितें म्हळ्यार आमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या त्या मोइजेक कितें जालां म्हूण आमी नेणाव. तांची आशा केली आमकां एक देव जाय. कितें म्हळ्यार हो देव दिसना येदोळ. भरपूर आयलें, डंबराट जालें, गोडगोड आयलो, उजो आहलो, मागीर कुपां पुरो आसलीं, दुवर आसलो, पुरो आसलें. पूण आतां कांय ना. आतां आमचो लिडरय ना. 40 दीस जाले कितलें राखचें. आमकां एक देव दी. भोवन न्ही भयणीनो, तांची तितली व्हड सूख कांय न्ही. कित्याक तांकां एक देव जाय आसलो. हांवें थोडे फावटी पळयलां, थोड्या पुनशितांनी मिसा वेळार कुमगार घेतिल्लेंच वचून थंयसर आशिल्ल्या इमाजी मुखार दिंबेर पडली आनी मागणी करूंक सुरू केलें. ही एक सूख रिवाज. कितें म्हळ्यार पोर हांवें तुमकां सांगलां इमाज कित्याक घे म्हणून. इमाज केवल तुजें मन देवा थंय ओडूंक मात्र. तो इमाज देव न्ही. त्या देखून पवित्र येवकरिस्त आनी इमाज दवरली जाल्यार पवित्र येवकरिस्त पयलो स्थान घेता सोडून इमाज न्ही. त्या देखून कुमगार घेतले उपरांत जर तुज्या काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं तुका मागोंक जायना, त्या बदलाक तूं इमाजी लागीं वचून सरपडटाय जाल्यार तुजें स्पिरिच्युअलिटी, तुजी भक्तीपण, तुजें देवासांव एक क्वेश्चन मार्क. तुज्या देवासांवांत, तुज्या भक्तीपणांत, तुज्या आत्मीक जिवितांत तूं वाडोवनाय म्हूण जालें. वाडोवनाय म्हूण जालें. तशेंच हांगा आमकां आतां तो देव दिसना, आमकां एक देव दी म्हूण. देव आतां दिसना, त्या देखून आमी कितें करया? आमी देवाक पाटी आपोवया. कशें पाटी आपोवया? अळे अशें एक वासरूं कर. आनी ते चिंतात आतां आमी अशें केल्लें तर देव पाटी येतलो, देवाक खुशी जातली. ह्या लोकांचें भक्तीपण पळया. हांव तांचे मुखार नातल्या वेळारय तांणी म्हजें आराधन करचें सोडूना, तांणी म्हजी पुजा करची सोडूना. खुशी जातली देवाक म्हणून तांणी चिंतलें. पूण देवाक खुशी जाली की? आतां हो विशय आमच्या जिविताक आमी लागू करया. आतां आमी थंयसांनी कितें केलें? सर्वेस्परा देवाच्या बदलाक तांणी एक मुर्ती उबारली.
हांव चिंतिना आमचे मदें कोणी जेजू बदलाक एक दुसऱ्याच इमाजीक उबारतले म्हूण. पूण मुखार भोवन न्ही भणिनो, केन्ना आमी देवाचेर आमचो बरवसो सांडटाव तेन्ना आमी असले एका पातकांत सांपडटाव. कशें तें? पळया, आमी मागताव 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 आनी थोडे पटी आमकां मेळना. आमी आयकलां वांजेलान नेंगी जेजू म्हणटा मागा बोडया सोदा मेळटलें म्हूण. पूण थोडे पटी आमकां कितलें केल्यारय मेळना, कितलें बोडयल्यारय उक्तें जायना. हो आमचो अनुभव. तेन्ना कितें करता आमी? देवाक अशेंच रावन मागल्यार जायना कोणना. त्या देखून कितें करता? ताचें मन आमी दुसऱ्या संगतींनी ओडूंक प्रयत्न करता. कितें म्हणटा? अळे तूं म्हाका इतलें मागलें, पयलीं आमी कोणी कंडिशन घालना, इतलें मागलें तुवें दिवनाय न्ही, अळे आतां तूं म्हाका दिशी जाल्यार हांव तुका इतलें दितां, तितलें दितां, तितलें पेटयतां, इतले वाती पेटयतां, तें करतां, हें करतां. देवाक आमी बसवण्यो करच्यो, देवाक आमी बसवण्यो करच्यो, देवाक आमी कंडिशनां घालची आनी आमी चिंतचें देव हाचे मुखांतर म्हणी खुशी पावतलो. आनी अशें करचे मुखांतर कितें जाता मुगाळ भोवन न्ही भणिनो, आमी एका पोरक्या देवाक आराधन करता. समजलें न्ही तुमकां? आमी मागताव, आमकां बरवसो आसा, आमकां पातयणी आसा, पूण केन्ना हें पुरो जायना. उपरांत देवाक म्हणचें देवा तूं दिशी जाल्यार अशें करतां, तशें करतां, थंय वेतां, हांगा येतां, तें दितां, हें करतां. आनी अशें आमी चिंतचें आसा ओ देवाक आतां खुशी जायत कोण ना म्हूण. पूण एक्चुअली आमी कितें करचें आसय? आमी एका फटकिऱ्या देवाक आराधन करता सोड न्हू, निजा देवाक न्ही. कितें म्हळ्यार आमचो देव आमच्या कुशेक बेंड जावचो न्ही. हांवें मागले तक्षण दिवचो देव न्ही तो. बदलाक थोडे पटी सोंसणिकायेन सोंसूंक आनी त्या सोंसणिकायेन म्हाका शिकोवचो देव तो. म्हाका ताचे कुशे प्रमाणे, ताच्या चिंतपा प्रमाणे, ताच्या योजना प्रमाणे रूप दिवचो देव तो. त्या देखून असल्या सकड मुर्ती पुजेक तूं वळख जायनाका. तूं राख, सोंसणिकाय सांबाळ आनी तेन्ना तो येताना तुका भरपूर मापान तो दितलो, भरपूर मापान तो दितलो. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरूं पेटलें, कडयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक तींसर पडलें. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो, तण कातल्या त्या पाड्याक तांणी पोटलून धरलो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. इजिप्तान महत्कारी, हामाच्या देशान अद्भुतां, तांबड्या दर्या लागसार अजापा केल्ल्या देवाक, आपल्या तारोकाक ती विसरली. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. देखून सर्वेस्परान तांकां नास करूंक चिंतलें, पूण देवाचो विस्नार मोइजे मोदें पडलो आनी तांचो विबाड जायनाशें ताचो पेटलेलो क्रोध ताणें पालवयलो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्ट जातल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत
आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टातल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टातल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टातल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टातल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. भाऊन आणि बहिणीनो, आता देवाचो आशीर्वाद मागून घेऊया. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन ग्लेनिशा एन डिसोजा गुरुपूर मंगलोर तावन, आयरीन डिसोजा मुद्रंगडी उडुपी तावन, शाइना सल्डाना उडुपी तावन, रूबी सल्डाना मलाड मुंबई तावन, फिलोमिना डिसोजा डायसर मुंबई तावन. जल्मदिसाची सुभाशय तुमकां. हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवदीन रेजिना फ्लोरा डिसोजा पियुस नगर कुंदापूर हिका सर्वीस पोर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबेचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.